आज आम्ही एक अपील केल्लो आसा गोंयकारांक की आयतारा 4 सुमार 9 तारखेक आमी पूर्ण गोंयच्या लोकांक आव्हान केलां की 7 दीस आमी भिजोन काडले, 7 दीस त्या बायलांनी भिजोन काडले. आतां टायम आसा की पूर्ण गोंयकारांनी येवन पयलीं म्हणटा तो हो आझाद मैदान आपलो करपाचो. सद्या हो आझाद मैदान आझाद ना. आझाद मैदान जो आहा पळय आझाद करपाक लागून सगळ्या गोंयकारांक आपयता. आनी ताजे नंतर एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां की ह्या सरकाराक जितलो मोद मारलेलो आसा तो मोद जिरोवपाचो टायम आयिल्लो आसा. कित्याक आमी तुमी पळयलां ज्या भाशेन टॉर्चर करता, म्हाजे सोडूनच ती त्या बायलांकूय सद्या टॉर्चर जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता की आमी ती गोंयकारां, ती बायली काय न्हू, ती गोंयकारां जी इतले दीस बसता हांगासर, बसीन येता, सकाळीं रांदता, भायर सरता, बसीन येता हांगासर, तरी सुद्दां सकाळीं दिल्ली सुद्दां पावली ती. सो आतां एक लास्ट होप लोकांक कितें आहा, सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यांक आनी सगळ्या ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्ट्यांक, कार्यकर्त्यांक, एस्पायरंट कॅन्डिडेट्स जे आसा फुडल्या इलेक्शनाक बसतले ते तांकां सगळ्यांक सांगता तुमचे कार्यकर्ता घेवन तुमी आझाद मैदानाचेर येवचे. तुमकां खरेंच कर गोंयचे पडलेले आसा आनी गोंयची मोग आसा म्हणून तुमी इलेक्शनाक येता जाल्यार प्लीज तुमचे कार्यकर्ता घेवन तुमी ह्या आझाद मैदानाचेर येवपाची गरज आसा.